आं आज हो प्रेस घेवपाक एकच कारण 4 तारखेर आमकां फ्रिडम फायटरांची वेलफेअर कमिटीची मिटींग सीएमा कडेन आसली आनी ते सीएमा कडेन आमगे मिटींग जातरीच जेन्ना मंत्रालयांतल्यान हांव सकयल देंवलो तेन्ना म्हाका प्रेसान हें केलो प्रश्न केले विवा पुर्तुगाल म्हणलो कितें तूं कित्याक विवा पुर्तुगाल म्हणल्यार तूं कितें म्हणटा हांवें तांकां सांगलें विवा पुर्तुगाल म्हणल्यार तें जाणाक लायलें हिंगा ही लोकशाही कोणाच्यान कितें म्हणून जाता कळना लोकशाही प्रमाणे म्हणून जाता तुमकां हेमी एकाचे 2 केलाय हांवें कितें प्रेस दिला व्हिडिओ केला तो मुगे व्हिडिओ तुमी पळोवचो ते म्हाका विचारलें तूं कितें म्हणटा हांवें सांगलें जे कोण मनीस विवा गोवा म्हणटाय ती हिंगा लोकशाही प्रमाणे तांकां म्हणूं जाता म्हज्यान तांकां कांय हें करूं जायना पूण हांवें सांगलां जेन्ना हांव हे फ्रिडमा भितर आसलो त्या टायमार हे पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान इतले आमकां टॉर्चर केले म्हाकाच न्हू कुंकळ्ळेच्या कितलेच फॅमिलीक आनी ताका लागून म्हाका हांव म्हणूंक शकना आनी लोक म्हण ताका म्हज्यान आडावूं जायना आनी म्हगे व्हिडियो हातून चवचो आनी तुमकां आनी कितें सांगूंक सोदता जाणटो हांव आमी जे कुंकळकार आहाय जावं हिंदू आनी कॅथलीक तेंची कितलीं घरां काबार केली त्या टायमार तेंचे आमचें शेत काडून गेले तेंगे हें काडून गेले 5 सेर करून मारले ती म्हाका सामकी म्हजी दोळ्यान हांवें पळयले कडेन आहा ताका लागून हांव म्हणूंक शकना तुमी म्हणलें जाल्यार म्हज्यान आडावूं जायना दुसरी गोश्ट हांव कुंकळ्ळेचो हांव पणजे गेल्यार 76 हांव पणजे गेलां त्या टायमार जे मनीस की लंडन वचोंक आनी हें वचोंक जे म्हजे बले येयलाय तेन्ना तांकां कितें सर्टिफिकेट जाय जाल्यार पुलीस क्लियरन्स जाय जाल्यार आनी कितें जाय तो हेल्प हांवें तांकां केला ना जाल्यार तुमच्यान कोणाकय विचारूंक जाता ते लंडनाक गेलाय ते पुर्तुगालाक गेलाय ते अमेरिका गेलाय मुगेले म्हजे बले मनशां येयल्ले तांकां हांवें केन्नाय हांवें परतून धाडलें नाय इतलें हांवें म्हगे काम केलां हांवें इतलें काम केलां म्हणजे हांव जाणा आज पुर्तुगाला वचोन लंडना वचोन अमेरिका वचोन तेमी आपणाले व्हडलो संवसार केला पोट भरपाक अभिमान म्हाका अभिमान दिसता हांव तेजेर कांय उलोवंक सोदना पूण तूं म्हणशी विवा पुर्तुगाल तूं म्हणल्यार हे दुख्खा लागून हांव म्हणूंक शकना इतलेंच म्हगेलो व्हिडिओ हेमी पळोवचो दुसरें तो एंटनी सिल्वा म्हूण कोण आहा हांव जाणा अमेरिका कितें म्हणटा हांव केन्नाय तेका वळखलो ना ताणें म्हजेर 2 व्हिडिओ काडलाय पूण हांव तेगेले व्हिडिओक रिस्पॉन्स दिवंक शकना कित्याक ताका लायकीच ना कुंकळ्ळ्या वेळे आसोलना चिचिणी म्हाका सगळे लोक वळखून जाणाय आनी तो कोण तो तेवूय वळखून जाणाय खूब जाणांनी म्हाका फोन केलो जायत केले पूण ते हांव सांगना पूण तेजी लायकी ना तेणें पळय कितें म्हणलां तेजेर हांव कांयच उलोवंक सोदना तो कितें जाण कोण कसो आहा तो अमेरिकेचो कुंकळ्ळेचो आसोलनाचो लोक जाणा इतलेंच म्हजें सांगणें आनी एक हांव तुमकां निमाण सांगता 450 आनी 1 वर्स जे आमकां कुंकळकाराक जे आमकां कास्तीक पडला आमकां जितली आमची फॅमिली कॅथलीक आनी हिंदू काबार केलाय ते आमी केन्नाच विसरपा नाय आनी त्या हेजेर कोणी जरी फ्रिडम फायटरांचेर कोणेंय जर कितेंय उच्चार काडले कितें एगेन्स्ट म्हणलें कॅथलीक आनी हिंदू यूथ एक जावन कितें जाता तें म्हज्यान सांगूंक जायना आनी म्हाका जाल्यार दिसता म्हाका पुराय ह्यात्र्या कशेंच आयकच नाय हेजे मुखार कोणें कितेंय म्हणलें जाल्यार तुमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा रेडी आसा कुंकळकार स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा रेडी आसा कुंकळकार हें कितें जाल्ला स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक कुंकळ्ळेचे कॅथलीक यूथ आनी हिंदू रेडी आसतले सांबाळून उलय कितें उलयत जाल्यार हें म्हजें इतलें सांगणें हांव वाचचें ना पूण ते आसतले तुमकां विचारूंक जाप दिवंक जाप काडूंक तुमचे बोले येतले